Goa Hindu Yuva Shakti members continued their re-visurgence on September 1, collecting and respectfully re-immersing Ganesh idols. The group urged the government to ban POP idols and appealed to devotees to use boats for immersing large idols in deep sea. काल रात्री बुडयल्ले आसा त्या ठिकाणी आम्ही आज परत एकदा या करंजळ मिरामार बिचार परत येयलेले आसा तेन्ना आम्ही पळयले की अनेक गणपती जवळपास आमकां एक 10 गणपती POPचे जे आमकां बिचार मेळिल्ले आसा जे लाटाचे बरोबर ते वयर येयलेले आसा परत ते गोवा हिंदू युवा शक्तीन हे बरे मोठे कार्य करून हे परत जे मूर्ती आसा परत ते विसर्जित भितर पाण्यात केल्लेले आसा तेन्ना ह्या गोंयच्या सगळ्या करंजलाच्या लोकांक किंवा पणजेच्या लोकां कडेन हांव हात जोडून विनंती करता शक्यतो जाता तितले आमी शेडू माती किंवा आमी प्लास्टर ऑफ पॅरिस आहा तो टोटली अवॉइड करपाचें जेणे करून ह्या निसर्गाची हानी जावची ना आनी जेन्ना पर्यावरणाक जेन्ना ट्युरिजम येता तेन्ना तांकां पळोवनूय तांकां ते अशें दिसूंक जायना की हे आमी खंय तरी आयल्या आनी हे कशें तरी देवाची विडंबना चल्लेली आसा म्हणून हो संदेश जर आमकां जर भायल्या लोकांक जर आमी दितलो जाल्यार आमी ह्या ठिकाणी आमच्या देवताची आमी ह्या ठिकाणी विडंबना आमी करूंक शकना तेन्ना आमी तुमी पळोवंक शकता हो गणपती हांगसर आसा जो जो गणपती आसा तेणी आपल्याक स्वता तेणी पळोवचो हो आपल्याच घरांतलो काय म्हणून जाल्यार तेणी पळोवचें की तेन्ना तेणी फुडल्या वर्सा तेणी हेजेर लक्ष दिवचें की बाबा म्हाजो गणपती आसा आनी हो वयर येयल्लो आसा तेन्ना आपूण ना ते हेच्या फुडें धाकटी मूर्ती कित्याक जायना ती मातयेची आसतली शेवटी गणपती व्हडलो आसूं किंवा धाकटो आसूं त्याच्यातलो जो भाव आसा आपलो दृश्टिकोन आसता तो देवा बद्दलचो पळोवपाचो जो भाव आसता तो तितलोच म्हत्वाचो आसता मोठी मूर्ती हाडली आनी ती उखलूंक हळू जाली म्हणून हेजेर हें जायना सुटावूय येयना म्हणून मूर्ती ल्हान आसची पूण त्याच्यान जो भाव आसा जो पुजणाऱ्याचो जो भाव आसा तो मोठो आसपाक जाय जेणे करून गणेश जो आसा जो विघ्नहर्ता आसा तो सगळ्यांची विघ्नहर्ता ती पळस करतलो आज हिंदू युवा शक्तीत जशें 1.5 दिसाचो गणपती जावन आयज 5 दिसाचो गणपती रात्री विसर्जन जावन आयज परत 6व्या दिसा सगळे जे हांगासर चित्र आसा जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपतीचे मुर्त्यो ज्यो आसा ज्यो वयर आयल्ल्यो त्यो रितसर तेंचे विसर्जन करपाचे उपक्रम जो हातीन घेतलेलो आसा तशीच सगळ्यां कडेन विनंती करता सगळ्या हिंदू बांधवां कडेन विनंती करता की ह्यान फुडें प्लास्टर ऑफ पॅरिस गणपतीक जाता तितके नाच हाडपाचे ते गोंयांत नाकात आमकां गोंयानूच नाका ते नाकात एक्चुअली आमकां तशीच सरकारा कडेन कळकळीची विनंती करता की ह्यान फुडें जाता तितके लक्ष दिवन ज्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो ज्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो आसा त्यो बॅन जावच्यो कटाक्षान तेजेर लक्ष दिवन सरकारान तेजेर बंदी हाडची तशीच आनी एक विनंती करता की आतां येणारे 7 दीस 9 दीस अशे सार्वजनीक जावं मोठ्यो मुर्त्यो आसतल्यो तेज्यो ज्या संघांनी जावं कोणी तेजें पूजन केल्लें आसा तेज्या रितसर पद्दतीन त्यो बोटीन व्हरून किमान तरी सारक्यो रितसर पद्दतीन तेजें विसर्जन करचें पण आयज पळोवंक वचत जाल्यार 5 दिसांचे गणपती जेन्ना पावले तेन्ना आमकां खूब कमी गणपती दिसले सो जशें की गव्हर्मेंटान आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान सर्क्युलर काडलो तो मातसो लेट काडलो ह्या वर्सा बट फुडल्या वर्सा हांव तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगिनच्या बेगीन हो POPचो जो सर्क्युलर आसलो बॅन करपाचो मूर्ती तो तेंच्यांनी मातसो आनी बेगीन काडचो सो दॅट सगळ्या लोकां पर्यंत पावनी आनी शॉपांनी वचून हें बॅन जावनी गोवा पुलीस आहा तांकां हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता तेंच्यांनी बरो इनिशिएटीव घेवन हें सगळें बंद केल्लेलें आसा सो नेक्स्ट टायम हो जो सर्क्युलर आसा हो जी नोटीस आहा ती मातशी बेगीन येवनी अशें हांव गोवा सरकारा कडेन मागता
लोकां कडेन एकूच विनंती की प्लास्टर ऑफ पॅरिस ही मुर्ती हाडचीच न्हू की आमी हांगा पळयलें ती कशीच यूज जायना परत परत वयर येता व्हरून बुडयल्ली परती आहा तशी वयर येता त्या ती प्लास्टर ऑफ पॅरिस हाडचीच न्हू मुर्ती फक्त ह्योच शेडू मातयेच्यो मुर्ती हाडच्यो आनी सगळ्यांचें कल्याण जावचें मागता मुर्तीची विटंबना जावचें म्हणून विनंती गोंयकारा कडेन जे म्हापशेचे संकले येयल्ले आहा पळय हे भुरगे भरपूर मेहनत घेतल्या हेंच्यांनी तेंच्या सगळ्यांक नमस्कार करता.